भाजपनेही आपली बाजू स्पष्ट केली। शांतीपूर्ण असलेल्या मोर्चाला काँग्रेसनं डिवचण्याचा प्रयत्न केला असल्याचा आरोप भाजपकडून करण्यात येतोय। आमचे पीसफुल प्रोसेशन जे असले हांकां डिस्टर्ब करपाक काँग्रेसची जी महिला अध्यक्ष प्रतिमा कुत्तीनो आणि तांचे सहकारी हांच्यांनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न केलो। नाका जाल्ल्यो हांव ती उतरां घेयना, पूण नाका जाल्ली उतरांनी आमच्या कार्यकर्त्यांचो, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचो अपमान करपाचो प्रयत्न केलो आनी इन्स्टिगेट केले। त्या उपरांत एकामेकाचेर कंप्लेनी जाल्या। कंप्लेनी जाल्या उपरांत आयज तांचो अध्यक्ष बाब श्री गिरीश चोडणकर तशेंच ऑपोजिशन लिडर बाब श्री बाबू कवळेकर हांच्यांनी पुलिशेक मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी हातूंत नमूद केल्ल्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आहा ह्यो खोट्यो आहा। तांच्यांनी जो आरोप केल्लो आहा की आमी फोर्सफुली तांचेर येवन एटॅक केलो, ही गोश्ट खोटी आसा। कारण आमी पीसफुली वयताले जाल्यार तेंच्यांनी आमकां इन्स्टिगेट केल्या, तांच्यांनी सामुसा घेवन रावल्ले आनी सांगतात की आमी गांधीगिरीचे मार्गान, म्हाका दिसता गांधीगिरी खंयची ती आतां राहुल गांधीगिरी, महात्मा गांधीगिरी न्हू। कारण तेंच्यांनी जे बॅनर केल्ले हे तुमकां हांव तुमच्या नदरे मुखार हाडूंक सोदतां, कॉपी तुमकां मागीर दितां। जर आमकां खऱ्यांनीच ते वेलकम करूंक सोदताले गांधीगिरी मार्गान जाल्यार ह्या बॅनरार जे बरयलां तें एक्सप्लेनेशन आमचे कडेन मागचे नासलें। इतले तेंचे सुद्दां मोर्चा जाता, आयज गोंयभर तेंच्यांनी जन आक्रोश म्हणून आंदोलनां करतात। आमचो एकूय कार्यकर्तो तांकां थंय डिस्टर्ब करपाक वचना, कारण ती आमची भारतीय जनता पार्टीची संस्कृती न्हू। आमी लोकशाही मार्गान जे तेंच्यांनी देशा फुड्यान देशाचे जनतेक खोटें उलयल्लें आहा राफेल डील प्रकरणान, तेज्या बद्दल एक्सप्लेनेशन जे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जाले उपरांत देशभरान ही अशी आमची निदर्शनां जाली। एक्सप्लेनेशन मागपाक तांचे अध्यक्ष श्री राहुल गांधी कडेन हें आमचें काम आसलें आनी हें आमी जाहीर केल्लें, सगळ्यांक खबर आसलें। पूण तांकां एक्सप्लेनेशन दिवपाक शक्य ना आनी विशय खंय तरी डायवर्ट जावचो, कारण हें तेंच्या आंगलट येयल्लें आहा, हें तांकां खबर आहा, विशय खंय तरी डायवर्ट जावचो म्हणून हो कालचो तेंच्यांनी एपिसोड केल्लो आहा। ती सांगतात की आमचे कडेन परमिशन ना, आमचे कडेन फूल परमिशन आहा, पूण रस्त्यार रावपाचें परमिशन तेंचे कडेन नासलें। तेंचे जरी थंय ऑफिस आसलें जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसान आसपाक जाय न्हू, रस्त्यार ते फ्लॅग घेवन रावप हें चुकीचें आसलें। तेज्या उपरांत आमी कोणाचेर उलयताले तेंच्यांनी, हांव मिडियाचेरूच पळयतालो, प्रतिमा कुत्तीनेन आरोप केल्ले आहा की आमी बेशिस्तपणां केल्ली आहा म्हणून। पूण बेशिस्तपणाचो हो जो हावभाव आहा, म्हाका दिसता खंयचीच आमची गोंयकान बायल मनीस हे तरेचो वेव्हार करची ना। ही तर काँग्रेस प्रदेश महिला प्रदेश अध्यक्ष म्हणजे हेंचे प्रदेश अध्यक्षच जर अशें आसत जाल्यार बाकीच्यांचें कितें हो तुमकां मागीर दाखयता। तेज्या उपरांत आमकां माल आपल्याक माल लागलो म्हणटा, पूण म्हाका एक सांगपाक दूख दिसता की काल तेंचे हो दुसरो एक हे आहा चप्पल मारपाचो, चप्पल कोणाच्या हातीन आहा ती पळोवची। तेजी चप्पल आहा ती प्रतिमा कुत्तीनोच्या हातीन आसा, म्हणजे कोण आनी वयर रावन मारतालो, गाडयेचेर रावन उबी रावन मारल्या, रॉंग सायडीन गाडी कोणाची कोण जाणा। तेज्या उपरांत ताणेन मारिल्ले, प्रतिमा कुत्तीनोन मारिल्ले चप्पल आमच्या एका कार्यकर्त्याक अंकीत महात्मे, हो आमचो म्हापशेचो कार्यकर्तो, हाच्या दोळ्याक लागलेले आसा आनी तो इंजर्ड जाल्लो आसा। पळय प्रतिमान मारलेले सारके चप्पल, खंयच्या तरी व्हिडिओ विज्युअलार सुद्दां येयला तुमच्या मिडियाच्या। तर खोटें उलयता कोण हें गोंयकारां मदीं सिद्ध जाल्लें आसा। आमी तांच्यांनी हें जें मेमोरंडम पुलिशेक दिल्लो आहा तेंच्या अध्यक्षान आनी त्या ऑपोजिशन लिडरान, हांचो आमी निशेध करता आनी पुलिसां कडेन मागणी करता की कितें सत्य आहा हें बेगींतल्या बेगीन चवकशी करची। तांच्यांनी ऑलरेडी FIR नोंद केल्लो आहा, सत्य लोकांच्या फुड्यान हाडचें, ताका तेच जबाबदार आसा। आमचे कडेन क्लियर परमिशन आशिल्लें। आमी BJP ऑफिसा कडल्यान जेन्ना फेरी पॉयंट पर्यंत गेल्या आमी कसलेंच ट्रॅफिकाक त्रास करूं ना। आमी वेवस्थीत गाडयो सगळ्यो सोडिल्ल्यो आसा आनी आमी थंय वेवस्थीत सायडीक गाडयो दवरून थंय आमचे लिडर्स सगळ्यांक एड्रेस करपाचे, तांच्यांनी तें ना जावचें म्हणून। दे डिडंट वॉन्ट अस टू एड्रेस, दे डिडंट वॉन्ट आवर लिडर्स टू एड्रेस, कारण तांची फटिंगपणां आमचे सगळे लिडर्स काल एक्सपोज करपाचे थंय।
म्हणून तांच्यांनी पयलींच तांचे सगळे कार्यकर्ते रस्तो क्रॉस करून हेवटेन येवन ते सामुसा आनी उदकाच्यो बाटल्यो मारपाक लागले. हे सगळें तुमी मिडियान कॅप्चर केल्लें आसा. तांकां भायर उबे रावन डेमॉन्स्ट्रेट करपाक परमिशन बी काय नासलें तांकां. तांच्यांनी दाखोवचें की तांच्यांनी दाखोवचें भायर तांचे कडेन कसलें परमिशन आसा तें. आमचें परमिशन आमी ऑलरेडी काल मिडियाक दाखयल्लें आसा. काँग्रेसीची फटींगपणां हाजेरूय पळय एक्सपोज जाता. तांच्यांनी दाखयचें की काल तांचे कडेन भायर थंय फ्लॅग घेवन आनी सगळे ते 40-50 जाण जे आशिल्ले ते तांकां करपाक तांचे कडेन परमिशन आशिल्लें काय ना तें. रॉंग सायडीन गाडी लायली कितें ऑफकोर्स आशिल्लें. तूं वाच आमचें परमिशन. आनी काँग्रेस हावसा कडेन आमी वचूंक ना. तांच्यांनी जेन्ना इन्स्टिगेट केलें तेन्ना हो सगळो मागीर थंय कसो आउट ऑफ कंट्रोल जालें तें तुमी सगळ्यांनी पळयलां. आनी आमच्या सगळ्या लिडरांनी, आमचे संघटन महामंत्री श्री सतीश दोंड, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष माननीय श्री विनय तेंडुलकर हांच्यांनी सगळ्यांनी थंय कशे रितीन कंट्रोल केला हें सगळ्या मिडियान कॅप्चर जाल्लें आसा.